सरकार पक्षान जे तरेचे राजकारण केले, पक्षांतरांक जे तरेन प्रोत्साहन दिले, पक्षांतर करून जे अपात्र झाले, डिस्क्वालिफाईड झाले, तांकां घेऊन कसे सरकार चलयले, हे एक कारण. दुसरे कारण, सरकारचो राजकारभार वो बाबत झालो. सरकारान कितल्योश्यो चुको केल्यो आणि निर्णय घेतिल्ले फाटीं घेवचे पडले. भूमिपुत्र बिला सारख्या बिलाक लागून सरकाराचे हाशे झाले, आनीक हाका लागून भाजपाची परिस्थिती वेंचणुकेक गेल त्यांना खूब वायट आशिल्ली. आतां खंयचोच पक्ष आपली परिस्थिती वायट आसा म्हणून सांगना, आपूण बळिश्ट आसा आनी आपूण जिखतलो अशीच भुमिका घेवन फुडें सरता, तेंच भारतीय जनता पार्टीन केलें. पूण ही परिस्थिती वायट आशिल्ली आनी भाजपाचें पोजिशन घट नाशिल्लें हें वेंचणुकेच्या निकालांत रिफ्लेक्ट जाल्लें आसा. म्हणटकच ते ती गवाय तें कोणाचें ना म्हणूंक जायना. आनी हें जें रिफ्लेक्ट जाल्लें आसा तें अशें की दोन उपमुख्यमंत्र्या सयत पांच मंत्री पडले. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची मार्जीन फकत 672 मतांचेर पावली. आनीक एक मंत्री निलेश काब्राल मार्जीन खूब देंवली. तिसरे मंत्री गोविंद गावडे फकत 213 मार्जीन घेवन वेंचून आयले. आतां लोकप्रिय सरकार जर आसत जाल्यार ताचो मुख्यमंत्री लोकप्रिय आसता, खरें म्हळ्यार ताकाच ताचें चडशें श्रेय मेळटा. अशे वेळार ताची मार्जीन कितलेशा हजारांनी वाडूंक जाय, पूण हांगा ती 1000 पसून ना, फकत 672 आसा. 213 मतांनी जो मंत्री वेंचून येता ताची लोकप्रियता कितलीशी म्हणपाची. इतल्यान प्रश्न सोपूंक ना. बाबूश मोसेरात गोंयचो बाहुबली, ह्या बाहुबलीची मार्जीन फकत 716 मतां आसा. जी कांय हजारांनी आसताली हाजे पयलीं ती फक्त 716 जाल्या. हाजे वयल्यानय त्या सरकाराची लोकप्रियता कळून येता. आनीक एक मुद्दो आसा तो लोकांच्या मतांचो आंकडो. कितली मतां मेळ्ळीं भारतीय जनता पार्टीक? 33.3 म्हळ्यार सारको तिसरो वांटो, शेंकड्याचो तिसरो वांटो. म्हणटकच 2/3 ह्या भाजपाक विरोध करपी लोक आसात. म्हणटकच हें सरकार भोवमताच्या लोकांचें न्ही, हें सरकार लोकां मदल्या संख्येच्या नदरेन, आंकड्याच्या नदरेन मायनॉरिटीचें. लोकप्रिय सरकार अशें जायना ज्याका दुसरे खेपे चान्स दितात त्या सरकाराची मतांची टक्केवारी ही वाडूंक जाय. हांगा 1% पसून वाडूंक ना. आनी फकत तिसरो वांटो मतां भारतीय जनता पार्टीन घेतिल्लीं आसात.